आणि हे सगळे शक्य आमच्या शिवाय आणि सराच्या शिवाय आणि आमच्या पेरेंट्सच्या शिवाय शक्य जावपी नासले. तर तेंचो सपोर्ट आमकां खूब इम्पॉर्टंट असो करतलो आसा आनी तेंच्यांनी आमकां खूब मदत केली. जेवणाक बेगीन सगळें तेंच्यांनीच पळयलां. आमी खूब खुशी जाणां आमची दुश्टी दिन जाली आनी सगळें सरा खातीर पॉसिबल जालें ना. आनी तेंकां आनंदा खातीर जाणटेल्यांनी आमकां खूब हेल्प केली. तेंच्या घराक सगळ्यात पयलीं ती थँक्यू म्हणटा आमच्या सराक. तेंच्यांनीच आमकां पयलीं सगळ्यात पयलीं सांगपाक येते असले कॉम्पिटिशनां बी आसता ते पार्टिसिपेट करूंक शकता आमकां सांगपाक ते. मागीर हांव थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांनी तेणीच सगळ्यांक आमकां हेल्प केला. सगळ्यांक आनी म्हाज्या टीम मेंबरांक सगळ्यांक अभिमान दिसता की आज आमच्या पेडण्यातलं खंय तरी नांव म्हणजे गोंयांसून नांव काडिल्लें आसा. आनी अशेंच खंय तरी न्हू सरकारने ह्या भर दिवपाची ह्या हेका की त्या भुरग्यांक खंय तरी रोबोटीक म्हणून आमचो स्पेशली CM ह्या हेचेर खूब भर दिता रोबोटिकेचेर. हेचेर वचत जर भुरग्यांक जर प्रोत्साहन दिलें जाल्यार येणारो काळ आमचे भुरगे फाटीं रावचे ना. खंय तरी आयज नॅशनलाक फुडें इंटरनॅशनलाक डायरेक्ट अशें आमचे सहभाग करूं शकता. कितें एक रोबोट तयार करप जो सगळ्यान पयली लायन कंप्लीट करतलो तो जिखता. अशें रावंड आसता. अशें ना की एकूच रावंड असो. टोटल 7-8 रावंड आसता. सो नॅशनलाक जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमकां ऑलमोस्ट पयल्या दिसा 3 रावंड आसले आनी लास्ट जो सेकेंड डे आसलो तेन्ना 4 रावंड आसले. सो ह्या कॉम्पिटिशनाची डिफिकल्टी म्हटल्यार कितें ट्रॅक चेंज केलो काय रोबोट कसोय बिहेव करता. सो ते सेट करप हे मोठें चॅलेंज ते भुरग्यांनी आमच्या बऱ्या पैकी केले. आनी मेन म्हटल्यार आमचे लास्टाचे जे 3 रावंड आसले तितून ते पयल्याच नंबराचेर आसले. बाकीच्या रावंडांनी सेकेंड थर्ड बीन अशें आसले. सो मागीर एकदां तुका ट्रॅकाचे कळ्ळें कशें सेट करप ते वॅल्यूज कशें कितें काय बरें पडटा. आमच्या भुरग्यांनी बऱ्या पैकी हें केलें. आमची एक टीम फर्स्ट आयली. लास्ट 2 वर्सां जालीं आमी 3 फावटी स्टेटाक आमी जिखल्या आनी नॅशनलाक 3य फावटी. म्हाका दिसता प्रज्ञा हायस्कूल अशें एक स्कूल आसतलें जेणे 3 फावटी स्टेट लेवल जिखून 3य फावटी नॅशनलाक पावला आनी ह्या फावटी नॅशनल जिखले. लास्ट टायम आमी 6th येयल्ले. पयल्या 5थान नासले पूण तेन्नाच आमी ध्येय केल्लो की ह्या फावटी आमी कशेंय करून नॅशनल जिखतले. लास्ट 3 म्हयने आमी आमचे साळगांवकर आसा आनंद साळगांवकर हेंच्या घरा संडे म्हण किंवा खंयची हॉलिडे आसूं आमी भरपूर प्रॅक्टीस करताले. 6-7 वरां प्रॅक्टीस चालूच आसताली आनी संडे आसले स्टेटी इंटरनॅशनल लेवलाक आमी दुबय कॉम्पिटिशन आसा थंय वयतले आमी. तशें कांय ना आजून. सो आमी CM कडेन मागलेले की हो स्पोर्ट्स म्हणून कन्सिडर करचो. जसो आमचे नॉर्मल स्पोर्ट्स आसा तसो होय कन्सिडर करचो आनी भुरग्यांक कितें तरी असिस्टंट दिवचे. जर ते नासतना आमी इतलें करूं शकता. जर असिस्टंट मेळ्ळो जाल्यार आमी खूब कितें करूं शकता. प्रज्ञा हायस्कूल कोरगांव जेणी अख्ख्या गोंयांत नांव केल्लेलें आसा पेडण्या तालुक्याचें आनी आमच्या गांवाचें बीन.
आनी त्याच बरोबर हांव एक पॅरंट आनी एक PTA मेंबर म्हणूनय प्राऊड आसा, कित्याक ह्या स्कुलान खरेंच जशें सर सांगता त्या प्रमाणे लास्ट 6 वर्सांसून ते हे कॉम्पिटिशन रोबोटिक्सान ते भुरगे एक्टीव आसा आनी ते सर तांकां घेवन पार्टिसिपेट करता. आतां ते गुजराताकसून येयलेले आसा, अहमदाबाद गुजराताक आसलेले आनी तेंच्यांनी गोल्ड जिखला नॅशनल लेवलाक आनी आमी प्राऊड आसा एज अ पॅरंट्स, एज अ त्या गांवांतले. हांव एक पंच मेंबर आसा, पंच वांगडी आमच्या कडेन ZP मेंबरूय आसा आनी आमी लोक एक्चुली आमकां ह्या सरांक हांव क्रेडीट दिता, तेंच्या पॅरंट्सांकूय क्रेडीट दिता, कित्याक तेंचे पॅरंट्स तांकां मोटिवेट करता, सर तांकां कॉपरेट करता आनी हे भुरगे आयज आमचे नॅशनल गोल्ड घेवन येता नॅशनल लेवलाकसून आनी आतां ते फुडें इंटरनॅशनल लेवलाक वयतले दुबयक. सो हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांकां फुडल्या वाटचाली खातीर तांकां हांव तेंचें अभिनंदन करता. खरं म्हणजे खूप अभिमानाची गोष्ट आहे. ज्या खेळाची कोणाकच खबर ना कसो हो रोबोटिक कोडिंग असो खेळ हेंच्यांनी आयज आख्ख्या गोंयानूच न्हू तर ते जागतीक स्तराचेर पावले आसा. तेंच्यांनी ह्या खेळाची एक वळख निर्माण केल्या ही खूप म्हणजे सगळ्या पेडणे वासियांकच न्हू तर आमच्या सगळ्या गोंयांक हे अभिमानाची गोष्ट आहे. हेंचे हे कितके कौतुक करीत तितले थोडे. तेंच्यांनी ह्या खेळाक एक नवीन अशी उर्जा दिल्ली आसा. प्रत्येक जाग्यार तेंच्यांनी स्टेटीक केले, आतां ते वर्ल्ड वायड वयतात. हे सोपी गोष्ट ना. जे एका म्हाका खबर आसा की आमचे मित्र आनंद यांच्या घरान तेंच्यांनी ह्या रोबोटिक गेमीचे खंय तरी सुरवात करताले, ताका सणाचें योगदान मेळटालें. कोणाकच खबर ना. आमी आमच्या शेजाऱ्याक आमचे ते सगळे प्रोग्राम चलताले तेंचे आनी तेंच्यांनी इतके मोठे पावल उचलून आयज ते खंय तरी जागतीक पातळीवर वचपा सारकी तेंची तयारी आसा आनी ते करतले, ते बी तेंचे कडल्यान घडटले इतलें म्हाका दिसता. कारण ते पयले सुवातेचेर हांव खरेंच म्हणजे ह्या आमच्या पेडण्याच्या टिमीचे खूब खूब अभिनंदन करतलो की जेंच्यांनी आयज रोबोटीक आनी कोडिंग ह्या कॉम्पिटिशनान सहभाग जावन अहमदाबाद हांगा जाल्लेली नॅशनल गेम जाल्ली तातूंत तेंच्यांनी गोल्ड मेडल हाडलेलें आसा. त्या बद्दल समस्त पेडणेकारांच्या वतीन ह्या सगळ्या टिमीचे, त्या शिक्षकांचे सगळ्यांचे खूब खूब कौतुक आनी अभिनंदन. कारण उलयतना म्हटलें सरांनी सांगलें उलयतना की कशे तरेन ते मेहनत करून हेतून तेंचें प्राविण्य मेळिल्लें आसा आनी हो जो तेंचो गेम जे आहा रोबोटीक आनी कोडिंग ती एक स्पोर्ट्स म्हणून डिक्लेअर जावची अशें तेंची मागणी CMान केल्या. सो म्हाका दिसता CMान हेचेर नक्की तेचेर विचार करून तांची जी मागणी आसा तेचेर प्राधान्य दिवचें. त्याच बरोबर आतां नॅशनल गेम ते जिखलेले आसा, फुडें इंटरनॅशनल लेवलार ते खेळटले. ताणें सांगलाय बी की फुडें येणाऱ्या दुबयच्या हेतून कार्यशाळेंत थंय ते सहभागी जातले. तातूंत जो आर्थीक तांकां जो थोडोसो सपोर्ट जाय पडटा तो जर मेळचो आसलो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान हेतून एक स्पोर्ट्स म्हणून जावची गरज आसा. आनी म्हाकाय दिसता की आमचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत एक बरे तरेचें काम करता. आयज प्रत्येक क्षेत्रांत तो भुरग्यांक सपोर्ट करता आनी म्हाका